हांव विनंती करपाक सोदतां ICAR हातूंतल्यान आयिल्ले आमचे सिनियर सायंटिस्ट तशेंच एग्रीकल्चरल इकॉनॉमिस्ट म्हणजेच कृशी अर्थशास्त्रज्ञ डॉक्टर श्रीपाद भट ICAR इंडियन कावन्सील फॉर एग्रीकल्चरल रिसर्च जे शेतीच्या क्षेत्रांत जो कितें रिसर्च किंवा नवीन नवीन शोध जावपाक जाय संशोधन जावपाक जाय ते सगळे ह्या ICAR संस्थेन जाता आनी तातूंतल्यान जे नवीन संशोधन जाता त्या बद्दल आमकां मार्गदर्शन करपाक किंवा आयच्या घडीक जे कितें तंत्रज्ञान आमी शेतीच्या हितून आत्मसात करपाक जाय त्या बद्दलूय आमकां ते मार्गदर्शन करतले अशी आशा बाळगता आनी विनंती करता डॉक्टर श्रीपाद भट हांकां की तेणी संबोधीत करचें. थैंक यू मैडम. हाउ कोंकणी मातशी उलयता. इस बार हिंदी में बात करूंगा, नेक्स्ट टाइम डेफिनेटली मैं कोंकणी में बात करूंगा. ऑनरेबल मिनिस्टर शिरोडकर सर ने बहुत कीन इंटरेस्ट लिया है. एक्चुअली एक ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का एक इनिशिएटिव है खेत बचाओ अभियान. तो हम इस पूरे महीने जून महीने खेत को सॉइल हेल्थ को कैसे बढ़ाए उसके ऊपर अभियान कर रहे हैं और आज इसका लास्ट डे है. और बागीपुर हमारे मंत्री जी ने कहा इधर ही फंक्शन करेंगे और उन्होंने ये भी कहा इवन दो टुडे इज द लास्ट डे दिस शुड कंटिन्यू और वी एंश्योर दैट डेफिनेटली इट विल कंटिन्यू. श्री ओमकार देसाई सर जडेओ, दत्तात्रेय पंडित जी, PD आत्मा, गौरी एंड पल्लवी शिरोडकर मैडम सरपंच. गौरी मैडम ने शी आल्सो टू कीन इंटरेस्ट आपके लिए, आप किसान भाइयों के लिए गोआदान 3 और गोआदान 5 जो लेटेस्ट वैरायटी है, क्लाइमेट रेजिलिएंट है. आप देख रहे हैं क्लाइमेट कितना चेंज हो रहा है, इस टाइम में भी अच्छा यील्ड देने वाला एक वैरायटी है विच इज येट टू बी रिलीज. आज मिनिस्टर के कर कमलों से आपके लिए देंगे. ऑल द पंच मेंबर्स, ऑल द फार्मर फ्रेंड्स एंड माय कलीग्स फ्रॉम ICAR. तो आज आपके लिए हम एक डायंचा सीड मिनिस्टर के कर कमलों से देंगे. डायंचा एक ग्रीन मैन्योरिंग क्रॉप है, लेग्यूम है. उसको आप ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, आपके कुड़ागर में हो, आपके खेत में हो, जस्ट ब्रॉडकास्ट कर दीजिए. 1 से 2-3 महीने तक इतना हाइट हो जाएगा. आप उसको ब्रश कटर से कट करके फिर से उधर डाल दीजिए. ये बेस्ट मैन्योर रहेगा, आपके सॉइल हेल्थ को अच्छा करेगा और इसके रूट में, जड़ में जो एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन है वो उसको फिक्स करेगा. नेचुरली जो केमिकल फर्टिलाइजर यूरिया का काम जो है वो नेचुरल करेगा. और जो अच्छे प्लांट से आप छोड़ दीजिए, नेक्स्ट 7-8 महीने में उसमें बीज आ जाएगा, वो आपके नेक्स्ट सीजन में काम आ जाएगा. आज जितने भी आज फार्मर्स हैं सबको ये बीज 1 kg, आधा kg जितना भी है सबको मिलेगा. उसके साथ साथ गोआदान 3 और गोआदान 5 दो दान के वैरायटीज हैं, लेटेस्ट वैरायटीज हैं, उसका भी क्वालिटी सीड जो है मिनिस्टर के कर कमलों से आप सबको मिलेगा. और इधर के एक फार्मर है हमारे प्रदीप जी जो पीछे बैठे हैं, ऑलरेडी हमने उनको दे चुके हैं, आप उनसे फीडबैक भी ले सकते हैं. और वैसे देखा जाए इंडिया का केमिकल फर्टिलाइजर यूज 150 kg है और गोवा का देखेंगे मात्र 40 kg है, लगभग 1/3 है. फिर भी हम अपना प्रयत्न करेंगे कि सॉइल हेल्थ को और कैसे इंप्रूव करेंगे, क्योंकि हमारा सॉइल एसिडिक है, लैटराइटिक है, मतलब इसको और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, जैसे जैसे लेग्यूम के यूज से हम कर सकते हैं. और हमको आज ये मौका दिया, इसके लिए वी आर थैंकफुल टू अवर JDO एंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट फॉर गिविंग अस द अपॉर्च्युनिटी. थँक यू. आजच्या कार्यक्रमाचो फुडलो जो आमचो पावंडो आसा तो म्हणजे हांगा आयज सगळ्या शेतकार भाव भयणांक आमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस फोंडा हांच्या मार्फत काही किट दितले, शेतीचे जे कितें साधन लागता त्या बद्दल तुमकां थोडेशे सामग्री दिल्ली वतली. तर कार्यक्रम सोंपल्या नंतर बाकी सगळ्यांक मेळटले, पूण आतां एक टोकन म्हणून एक 5 जाणांक आमी माचयेर आमंत्रीत करता आमचे मानेस्तांच्या हस्ते हे किट स्विकारपाक. तर सगळ्यांत पयलीं हांव विनंती करता श्री कामू नायक हांचे कडेन की तेणी माचयेर येवन हे किट, शेतीचे जे किट आसा ते आमच्या मानेस्तांच्या हातीन घेवचे. श्री कामू नायक. त्या फुडें हांव आपयता श्री माधव देसाय. श्री माधव देसाय हे जर सभागृहांत उपस्थित आसा तेणी माचयेर येवचे.
श्री कामू नाईक, श्री माधव देसाय, त्या फुडें हांव विनंती करता श्री प्रेमानंद घाडी हांच्या कडेन की तेणी माचयेर येवन आपले किट घेवचे. श्री प्रेमानंद घाडी. त्या फुडें हांव आपयता निरंकाल गांवचे श्री चिमणो शंकर बोरकर. निरंकालच्यान श्री चिमणो शंकर बोरकर हांणी माचयेर येवन आपले किट घेवचे. त्यानंतर हांव विनंती करता निरंकालच्यान श्री महेश जयवंत सतरकर. श्री महेश जयवंत सतरकर हांणी माचयेर येवन आपले किट मानेस्तांच्या हातीन स्विकारचे. फुडले सुवातेर हांव विनंती करता पंचवाडी गांवच्यान आमचे शेतकार भाव श्री सगूण गांवकर हांणी माचयेर येवन आपले किट स्विकारचे. पंचवाडीच्यान श्री सगूण गांवकर. आनी फुडले सुवातेर हांव आपयता पंचवाडीच्यान आमची भयण बाय भारती गांवकर. पंचवाडीच्यान बाय भारती गांवकर हिणें माचयेर येवन मानेस्तांच्या हस्ते हे किट स्विकारचे. सगळ्या मानेस्तांक देव बरें करूं. इतर सगळ्या उपस्थित शेतकार भावांक आमचो औपचारीक कार्यक्रम सोंपल्या नंतर सगळ्यांक वता आसतना एक किट आनी बाकीची जी झाडां आनी रोंपे हाडिल्ले आसात ते सगळ्यांक वता आसतना घेवपाक मेळटले. तेन्ना आसतना हांव विनंती करता आमचे लाडके आमदार भाऊ सुभाष शिरोडकर हांकां की तेणी ह्या क्षणाक आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें, मार्गदर्शन करचें. माननीय आमचे डेप्युटी डायरेक्टर बापश्री पंडित ह्या मेळाव्याच्या निमित्तान आमचे भितर सहभागी आसात. त्या बरोबर आमचे झोनल ऑफिसर बापश्री ओंकार देसाय जे फोंडेचेच जावन आसात, सावेरे गांवचे, आनी त्यामुळे तेय बी ह्या तुगेले सोहळ्याक सहभागी जाल्ले आसात. आमचे ICAR म्हणजे शेती संबंधी संशोधन करपी, शोध लावपी अशी संस्था आमची ओल्ड गोवा आसा, ताका आमी ICAR म्हणटात. आमी आमगेले भाशेन आमी एला फार्म म्हणटात, तें सामकें कॉमन नांव आमकां. तर थंयच्यान आयिल्ले संशोधक बापश्री भट, ताजे बरोबर आयिल्ले बाब कुलकर्णी मदीं बशिल्ले आसात ते, तांचो डॉक्टर परमेश, हे दोग-तिगी एला फार्मा साकून आयिल्ले आसात. हांगसर शिरोडे गांवचे सरपंचा बाय पल्लवी शिरोडकर, नंतर मागीर आमचे माजी ZP बाब नारायण कामत, बाब क्रिस्तेव, सारको हाडामासाचो शेतकारी म्हणटा पळय न्ही बाब क्रिस्तेव अशें हांव मानता की कितले वर्सांत शेत रोवपाचें काम आसा पळय न्ही आपलेंय बीन आनी बाकीच्यां जें मी शेत रोवन दिवपाचें हें काम बाब क्रिस्तेव कितले वर्सांत करीत आयिल्लें आसा. ZP बाय डॉक्टर गौरी शिरोडकर, मानादीक पत्रकार, हांगा बशिल्ले सगळे मानादीक पंच, उदाहरणार्थ हांव नांव घेतलां मधू खांडेपारकर, बरे पद्दतीन शेती संबंधी काम करपी, विशेष करून हळद जी आसा पळय न्ही ताजो प्रचार आनी प्रसार हांव मधूक म्हणटा की आनी मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय, जेणे करून खूब मोठ्या प्रमाणांत हळदीचें उत्पन्न आसा पळय न्ही तें आमच्या शिरोड्या गांवांत जावपाक, म्हणजे शिरोड्या मतदारसंघात जावपाक जाय. बाब आनंद खांडेपारकर, नंतर बाब संतोष पारकर, हो एक शेतींतलोच मनीस, घरा कडेन कुळागर आनीक बाकीचे काजू वगैरे हें सांबाळटा. बाब साईदीप शेतीक ना, वेगळो धंदो. बाब आंध्रो आसा तो शेतांत आसा, म्हणजे शेताचें काम
सकयल तेगेले तळफण्याक बागांक शिड्डोटे एटल जिवटे बी थंय शेती आसा बा विनायक नायक नंतर सगळे मानेस हांगा ऑफकोर्स ह्या बाजून भारती आनीक बाय रेशमा बाय गीता हांगसा आयिल्ले आसा आमच्या शेंगणे वाड्या वयल्यान आनी मानादीक सगळे म्हजे शेतकरी भावना भयणानो पावस येवची ना आनी शेतकारांची याद जावची ना अशें जाता केन्ना केन्नाय पावस पडलो की आमकां शेतकारांची याद जाता आनी म्हणून आयच्या दिसाच्या निमित्यान तुमी जे हांगसर जमले कारण पावस ओनू मातसो लेट जालो पूण सोड आमी एक काम करुया की शेती संबंदी तुमी आमी सगळ्यांनी ज्यांची ज्यांची जमीन आसा ती जमीन मशागत करपाची तातूंतल्यान दोन गोश्टी आसात एक म्हटल्यार जमीन बेश्टीच उरली जर जायत समजा 1 एकर जमीन आसा 2 एकर जमीन आसा 3 एकर जमीन आसा मड्डा जमीन आसा किंवा दर्यादेगेन जमीन आसा आनी ते जमनीक कांयच केलें ना कांय उत्पन्न येवचीच ना आनी त्यामुळे आमचो थोडसो कल मनाची भावना अशी आसपाक जाय जी जमीन आसा ती आमी वचपाक जाय कितें ना कितें तातूंत रोवपाक पळोवपाक जाय आतां प्रस्न कसो येता रोयलो जर जाय जाल्यार ताका वंय जाय मानाय जाय मातशें चड काम आसलेल्यार हें खंय मेळटलें माना तर मेळत ना पूण एक लक्षांत घेयात ज्याची कोणाची जमीन आसा आनी त्या जमनीत तो स्वता जर थोडीशी मशागत करपाक लागलो ल्हानशें वंय करून एक पयलो फायदो तो म्हटल्यार कितें उत्पन्न जातलें आनी दुसरो फायदो सामको म्हत्वाचो जाचे कडेन आमी दुर्लक्ष केलां आनी तो दुसरो फायदो म्हटल्यार स्वताचें आरोग्य बरें उरतलें लक्षांत घेयात हांवें दोंगराचेर वयर फाटल्या 20 वर्सांक झाडां रोवपाचो छंद घेतिल्लो सकाळ उठली की त्या झाडां भोंवतणी वचप खंय खंय झाडां कितें जाय वगैरे तें पळोवप लक्षांत घेयात जेन्ना हांव सकाळ फुडें 6:30 7 पासय मारपाक वतालो पळय न्ही मगेर 2-3 गजाल जाताल्यो एक म्हटल्यार म्हाका सुर्याचें वत मेळटालें म्हणजे विटामीन डी म्हणजे शरिराक जाय तें मेळटा लक्षांत घेयात विटामीन डी जाय हें सकाळ फुडें घेतलेलें बरें नाल्यार सांजच्या वेळाचेर पूण हांव पासय वतालो पळय न्ही तितून मगेर 2-3 काम जातालीं एक पयलें काम जातालें म्हटल्यार कितें म्हाका विटामीन डी जें आसा आतां पर्यंत हें विटामीन डी म्हजे शरिराक जें जाय जशें प्रत्येकाच्या शरिराक जाय लक्षांत घ्या विटामीन डी कमी आसलें जर जाय जाल्यार मेळत ते रोग तयार जातात आनी म्हणून जागेर जागेर जमीन आसा तो भाग्यवान मनीस जागेर जमीन ना तो खंय भोंवतलो त्या रस्त्यार भोंवचें पडलें म्हणजे जागेर जमीन आसा ताणें जर थोडसो रोवपाचो छंद घेतलो जर जायत वय म्हणटा पळय न्ही तें सहज करपाक जाता ताका व्हडलें हें न्ही थोडेशें हेवटच्यान तेवटच्यान 4-5 फूट हाडले आनी दुसरें म्हटल्यार कितें पयर आमी हांगसर गेले निरंकाल गेल्ले आमी थंय वंय केली केदी व्हडली कशी वंय केली ही साऱ्याचीं झाडां आसात पळय न्ही त्याच झाडाचे खूट काडल्यान रोयले स भोंवतणी तारीय लायले मागीर पूण त्या झाडाकच तार लायली त्या साऱ्याचें झाड आसा पळय न्ही त्या झाडा वयल्यान सगळी तुगेली वंय जावन गेली जाय कितें मनाची भावना जाय विचार जाय ते करतलो म्हण आपूण साऱ्याच्या झाडां खंय आसा खूट आसा जर जायत एक 10-15-20 हाडले जर जायत हांव तुमकां सांगता डबल वय जावन वता आनी एकदां केली जर जायत ते परमनंटली उरलें पूण हांव जर कोयती घेवन भायरूच सरची ना असो ती जमीन गेली हांवूय रोवची ना दुसऱ्या आतां दिवपाक म्हणजे रोवपा दिवपा प्रस्न येना कारण तशें आमगे विश्वास ना आमी आतां बशिल्ले कडेन उलयताले की दुसऱ्याक रोवपा दिवपा जातली काय म्हणून कोण दिवची ना तशी जमीन कित्याक फाल्यां 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी तो जमीन आपल्याला म्हणटलो हक्क आपल्याला तयार करतलो आनी त्यामुळे आपल्यान स्वतानूच आपल्याला जमीन जी आसा पळय न्ही ती मशागत करपाची आमी तयारी दवरपाक जाय म्हाका सगळ्यांक विनंती आसा ह्याच्या निमित्यान सांगता कोणाकय खंयी जर कसलेंय मशीन जाय पडलें नांगरपाचें बारीक आसूं नाल्यार मोठें आसा तें चड जमीन आसल्यार लागतलें बारीक जमीन आसल्यार जाय जाल्यार हात गाडीची मशीन आसता पळय न्ही जाका आमी टिलर म्हणटा पावर टिलर तें मशीन म्हज्यान दिवपाक जाता आमगे पंचायती कडेन एक आसा आनीक गौरी आसा पळय न्ही तेंगेलो ग्रूप आसा त्या ग्रुपा कडेन एक आसा दिवपाक जाता जाय कितें हें व्हरपी जाय गाडयेन पावोवपाचें तुगेले घरा कडेन पावोवपाचें परत गाडयेन हाडपाचें खर्च आमी करतात हें कित्याक सांगलां हांवें जाणीव दिल्या खंय एखादी कोणाक भाजी रोवपाक जाय आनी कितें रोवपाक जाय पावसा उदकांक जाता कोता येता करपाक मेळटा जाल्यार ताजे खातीर नांगरपाचें मशीन कोण हाडटलो मशिना पयशे कोण फारीक करतलो मशीन केन्ना पावतलें तें आमना खरें म्हटल्यार म्हाका आमचो हो जो आसा पळय न्ही सिद्धार्थ गेलो
सदी एक लक्षात दवर अशा प्रकारच्या मेळाव्यात तुगेलो सुनील जो आसा पळय न्ही हो आसपाकच जाय. आज आयला काय गेलो खंय तरी शेतान गेला. सुनील हो माकडसायचो भुरगो शेड्डोट्यांतलें सकयलें शेत जें आसा पळय न्ही तें सगळें रोवन दिवपाचें काम म्हणजे कसपाचें काम सुनील एकटो करता. आनी त्यामुळे हांगसर खूब जे भुरगे आसात त्या भुरग्यांक सगळ्या भितर हांव सुनीला मानतां. पगार जरी घेतलो ते काम करपाची मनाची भावना आसा पळय ती सुनीला कडेन आसा आनी म्हणून ताका मानपाचो. ऑफकोर्स आमगे नितीन आसा डिपार्टमेंटाक काम करपी ऑफिसर, तागेलो एक टेलर आसा आनी केन्नाय शेनवार बी आसलो जर जाय तो स्वता येता चलोवपाक. मानपाक जाय. लक्षांत घेयात की आमगेली जमीन जी आसा ती कसपा संबंदी तिची लागवड करपा संबंदी आमी लचपाक जायना आनी आळसय करपाक जायना. जो मनीस आळस करता ताका वेगळे वेगळे प्रकारची शिक्षा पळय ती ऑटोमॅटिकली जाता. मुख्य म्हणजे पयलीं आरोग्य सामकें आनी घरा कडेन मागीर कितें उत्पन्न येता. म्हणजे तुमकां सगळें हांवें सांगलां तशें कोणाकय जर निरंकाल धरून बेतड धरून मग तुमी पुढाकार घेयात मातशें. हांवें एक थारायलें शुक्राराक हांव दुसरें काम करचें ना, ओन्ली एग्रीकल्चर. शुक्राराक हांव दुसरें काम आयकुचें ना आनी करचीं ना. शुक्राराक फक्त एग्रीकल्चर. आनी एक गजाल सांगता जी आमच्या अधिकाऱ्यान मातशें लक्षांत घेवची. आमकां रस्ते जाय आमी रस्त्याक दर आठवड्याक इंजिनियर आपयतात. आमकां उदक जाय आमी दर आठवड्याक उदकाची इंजिनियर आपयतात. आमकां लायट जाय दर आठवड्याक आमी लायटी इंजिनियर आपयतात. आमकां एखादी बिल्डींग जाय जाल्यार बिल्डिंगेची इंजिनियर दर आठवड्याक आमी हेंकां कोणा आपयनात. एग्रीकल्चरांत जे खरी गरज आसा तांकां आपयनात. आमगे मतदारसंघात 4000 शेतकारी आसात. तेंगेर बाबा अडचणी कितें आसात तेंगे कितें जाय वगैरे वगैरे आमची मिटींग जायना. म्हजी एक विनंती जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर हे 4 म्हयन्याक तुमगेलो एक मनीस पंचायतीन धाडात. एक पद्दत सुरू करया न्ही. बरेच वेळा झोनल ऑफिसर कोण म्हणटा खबर सुद्दां आसना. त्यामुळे झोनल ऑफिसरांनी अधिकाऱ्यांनी एक काम करपाक जाय 15 दिसांतल्यान एक तरी खुर्ची ती बंद दवरपाची म्हणजे ऑफिस बंद दवरपाचें भायर सरपाचें. से आमी एकदां सांगलें परत सांगपाक पडपा जायना. आमचे नरेंद्र मोदी पंतप्रधान आसा पळय न्ही तेणें सगळे सायंटिस्टांक सांगलें कितें सांगलें देशभर सगळ्यांनी 8 दीस भायर वचपाचें म्हणून. 8 काय 15 दीस एक म्हयनो. जितले म्हणून संशोधक आसा आमगेले सायंटिस्ट आसात ते सगळे एक म्हयनो भोंवले. दुसरे म्हयन्याक कित्याक ना, तिसरे म्हयन्याक कित्याक ना, चवथ म्हयन्याक कित्याक ना. म्हणजे सांगल्यार काम करपाचें हें आमचें आसपाक जायना. बाब पंडीत म्हजी सायडी बसला पळय न्ही ताका बापूय आशिल्लो रवी पंडीत स्वातंत्र्य सैनीक. मिशन घेवन काम केलें आनी म्हणून आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. 100, 200, 500, 1000 लोकांनी मिशन म्हणजे गोंयांत स्वातंत्र्य मेळपाक जाय. आमी आतां आमच्या पिढींत आमी मिशन घेवपाक जाय. हांव थारायत तें काम करतलोच म्हणून. आनी विशेश करून म्हज्या क्षेत्रांत हांव जें कितें थारायता तें काम करतलोच म्हणून. हे पद्दतीन आमी जर सगळ्यांनी काम केलें जर जायत व्यासपीठ बसल्यात तेणीय बीन आनी सकयल बसल्यात तेणीय बीन जाल्यार हांव तुमकां सांगता विकसीत गोवा आनी विकसीत शिरोडा विकसीत निरंकाल विकसीत बेतोडा विकसीत पंचायत जावपाक आपले पंचवाडी जावपाक वेळ लागचे ना. आयज आसाच्या निमित्यान हांवें पळोवना व्हिडिओ कसो कितें आसा म्हणटा तो. म्हाका काल वेळ मेळूना येवपाक. मागीर बसून पळयतलो मुद्दम पळयतलो कसो व्हिडिओ भुरग्यांनी केला म्हणटा तो. पूण शेतकाऱ्यांची यशस्वी हें आसा पळय न्ही यशोगाथा म्हणटा पळय न्ही ती तातूंत भितर येवपाक जाय. म्हजो फोटो येवचे पेक्षा आमगे शेतकारी कोण कोण काम करतात क्रिस्ते सारको मशीन घेवन शेतांत चलयतात त्याचो फोटो येवपाक जाय. आनी कोण तुगेले तळफड्याक सुनील काम करता तागेलो फोटो येवपाक जाय. आनी कोण काम करता तागेलो फोटो येवपाक जाय. एखादी बायल मनीस भाजी रोयता तीच फोटो येवपाक जाय. हांगसर वजनगायची बायल मनीस म्हाका नांव ती लक्षांत ना. आसा गो बाय वजनगायचें हय हें फाटल्यान बसलां. हांगसर आमगेली तुगेले कोण ती तळफळांतली जाणटेली ती कोण जयश्री आसा जयश्री तळफळांतले एकटी बायल मनीस ती. पूण 3 कडेन शेत रोयता. 3 कडेन शेत रोयता आनी कशें सोडचें ना म्हणटा आपूण शेत रोवपाक काम करतलें अशें म्हणटा. पूण एक लक्षांत घेयात शिक्षण पत्राक ना वय जालां घरा कडेन आदार करपाक कोण ना. पूण त्या बायल मनशेची जिद्द आमी एप्रिशिएट करपाक जाय.
हांवें आतांच उलयतां आमच्या अधिकाऱ्यांक सांगलां म्हणजे आमच्या ओंकाराक सांगलां म्हाका 10,000 रोपां जाय तुज्या आजी कित्याची रोजां जुलय म्हयन्या मेळटलें आमकां जागो जाल्यार तयार करून दवरात आनी दुसरें हांगसरल्यान वचचे पयलीं सगळ्या लायनीन वचपाचें गर्दी करनाकात सगळ्याक मेळटलें कितें आसा तें एक आंब्याचें झाड एक तुका जायफळाचें झाड एक तुजें निरफणस हांव 1,000 निरफणस हाडल्या दिवपाक हांव पावस पयलीं म्हणटिल्लें 1,000 निरफणस 1,000 जायफळां हाडटलो आनी दितलो अशें म्हणून हांवें म्हजे कडल्यान हे 2-3 आयटम आसा पळय न्ही ते थंयच्या हाडिल्ले सावंतवाडी थंयच्या मुखार हाडल्यात प्रत्येकाक जायफळ मेळटलें प्रत्येकाक निरफणस मेळटलें कारण निरफणस कित्याक म्हटलें हांवें एक 5 निरफणस जाली जर जाय 300 रुपयांनी 300-200 रुपयांनी निरफणस वता म्हणटरी निरफणस घरा कडेन आमकांय वापरपाक मेळटा आनी दुसऱ्यांक दिवपाक मेळटा विकपाकय मेळटा मी सगळ्यांक ही झाडां कितें आसा पळय न्ही ती सगळीं मेळटलीं बाकीचें सामान जें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कितें हाडलां एक सिकल एक विळो हाडला नंतर मागीर कंपोस्ट हाडला कंपोस्ट करपी आसा तांकां म्हजी सुचोवणी आसा जितलें म्हणून कंपोस्ट कोणी करता पळय न्ही तांणी म्हयन्यांतल्यान किंवा 2 म्हयने एकदां कंपोस्ट हाडून विकल्यार जाता म्हणून कोणाक पंचायती कडेन दिल्यार पुरो हांव पंचायती सांगता पयशे फारीक करपाक लक्षांत घेयात कंपोस्ट जे कोण तयार करतात तांची तयारी जाली कंपोस्ट तयार जालो की हाडून पंचायती कडेन शिरोडे पंचायती कडेन नाल्यार निरंकाल पंचायती कडेन मदू नोट करून घे की थंय तो विकती घेवपाचो जेणे करून आमी कंपोस्ट आसा पळय न्ही तो आमी प्रमोट करतले हे जे आसा पळय न्ही हे सगळ्यांनी व्हरचें आनी तुमगे खंय पडीक जमीन आसा पळय न्ही थंय कशें उगवत तें पळयात झाड तरी कशें जाता तें पळयात हें झाड कशें जाता तें पळय हांव 2 पिशे व्हरतलो मागीर सकयल जी जी कितें जमीन आसा कुळागराची जमीन आसा किंवा आनी कसली जमीन आसा थंय रोवपाक पळयतलो म्हणजे झाड कशें जाता आनी तें झाड जालें आनी मेलें कांय हें ना फरक ना वयल्यान मागीर जमीन जी आहा पळय न्ही ती गिरेस्त जातली म्हाका बाबा ओंकारा आनी एक विनंती करून दिसता जे तुमी जमनीचें हेल्थ आरोग्य तपासलां ताजो एक रिपोर्टाची कॉपी म्हाका धाड म्हणजे म्हाका लक्षांत येतलें की कितल्या शेतकारांनी आपल्याली जमीन आसा ती टेस्ट करून घेतल्या तिचें परीक्षण केलां 50 लोकांनी केलां 100 लोकांनी केलां 200 लोकांनी केलां म्हणटा तें विशेश करून म्हाका ह्या 2-3 म्हयन्याक म्हाका एक सगळ्या विनंती करून दिसता ती अशी मड्डाची जमीन जी आसा पळय न्ही ती खंयी जर तुमची पाडंग आसा तुमची स्वताची आनी तुमकां रोयन दिसता जर जायत म्हजे कडल्यान जी कितें मदत दिवपाक जाता ती दिवपाक पळयतलो इवन लक्षांत घेयात की हांवें आतां म्हटलें साराची झाडां म्हज्यानी ट्रक भर कापून हाडपा जाता निरंकालच्यान हय मरे आसा की ना अक्षय खंय रे तो मिठींग गेलो सारा झाडां खाणे जे कोणाक जाय म्हज्यान हाडून दिवपाक जातलें कळ्ळें की ना बट अशे पद्दतीन हे वेगवेगळे काम जे आसा पळय आमी करपाक जाय आतां विनंती केल्या हांवें आयसीआय डिपार्टमेंटाक विनंती केल्या की तांगेलो एक हांगसर मॉडेल प्लॉट चड करून क्रिस्ते मातसो लक्षांत घे धान 5 धान न्ही धानच म्हणटात गोवा धन 5 आणि गोवा धन 3 ही नवीन तांणी भाताची बियाणे काडल्यात आनी ती दोनूय रोवपा संबंदी शिड्डोट्यांतले कोणी आसत जर जायत जाल्यार तांणी लक्ष घेवचें आनी चड करून आमचे एटलांतले कोणी शेतकारी आसत जर जायत तांणी लक्षांत घेवचें की गोवा धन जें आसा पळय न्ही हे पंचवाडी आनी आमच्या तुगेले शिरोड्या हे 2 कडेन एक प्लॉट घेवचो अशें म्हणटा हांव ते कितें कर मदत करपा ते करतले लक्षांत घेयात प्लॉट तसो घेतलो तांणी दर म्हयन्याक एकदां येवचें पडटलें आनी तशेंच झोनल ऑफिसराक सांगलां की तुमगेले वतीन एक 2 प्लॉट मागीर तो भाजयेचो प्लॉट जाल्यार कोता येता आनी खंयचो प्लॉट जाल्यार कोता येता पूण तुमचे वटच्यान एक 2 प्लॉट एक शिरोड्या आनी एक निरंकाल अशे एक 2 प्लॉट तांचे कडल्यान जावं न्ही जेणे करून जातलें कितें की तांगेले येवप वचप आमच्या गांवांत जातलें तांचे कडेन चर्चा उलोवप करप जातलें आनी आमची कितें डिफिकल्टी आसा पळय न्ही शेतकाऱ्यांची डिफिकल्टी तांकां कळटल्यो म्हाका सुद्दां खबर नाशिल्लें आत्मा म्हटल्यार कितें काय म्हणून म्हण हांवें मागीर आमचे पंडीत बाबा विचारलें आत्मा ही कितें काय म्हणून काय तुमी कितें तांकां विचारलें आत्मा कितें आत्मा हेजें फूल फॉर्म जें आसा पळय न्ही एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी ही एजन्सी एक आनी तिचें काम कितें एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी जी कितें आसा तिचें मॅनेजमेंट करपाचें म्हणजे ती लोकां कडेन पावोवपाची हे आत्मा
नाल्यार कोणी आत्मा आत्मा म्हणटरी म्हगेले काळजाकडे पळयतले तेगेले काळजाकडे पळयतले आत्मा थंय आसा काय म्हणून हय की ना. म्हणजे आत्मा हेजो अर्थ असो आसा आनी शब्द असे आसात की एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी आनी हांचे खूब मोठे काम जावपाक जाय म्हाका तरी दिसता. हांवें आतां फुडली बुधवाराक येत्तो बुधवार सोडून ताज्या मुखाल्ल्या बुधवाराक 3 तालुक्याची मिटींग दवरपाक लायल्या. एक सांगे, दुसरे केपें आनी तिसरे आमचे सालसेत. आनी हांगा मिटींग कित्याक लागून थंय जो कानाल येता पळय न्ही सांग्या वयल्यान त्या कॅनालाचेर आमी सगळें मॉडर्नायझेशन करता आनी हें मॉडर्नायझेशन जें आसा पळय तातूंतल्यान उदक शेतकाऱ्यांक पायपान दिवपाचें बेश्टें अशें उदक सोडल्यान गेलेंच ना. पायपांतल्यान दिवपाचें आनी ताका मुखार स्प्रिंकल सिस्टम ते मागीर भात शेती आसूंये नाल्यार बागायती आसूंये हे पद्दतीन थंय काम घेतिल्लें आसा. हांवें बशिल्ले कडेन आमच्या एग्रीकल्चराक विचारलें की आमगे शिरोड्या मतदारसंघां शिरोड्या बेतोड्या निरंकाल कोडार कितली बंदार जाले. 23 बंदारे बांदल्यात तातूंतले जवळ जवळ 16 कंप्लीट जाले. 7 बंदाऱ्यांचें काम चलता. 23 बंदारे लोकांक उदक मेळचें म्हणून म्हाका पंच मेंबरां सगळ्या विनंती दर म्हयन्याक शुक्राराक एक मिटींग जातली. त्या मिटिंगे भितर एग्रीकल्चरा संबंदीत सगळे पंचायत मेंबरा कडेन उलोवप जातलें. लक्षांत घेयात म्हयन्याक एक मिटींग. त्या मिटिंगेक तुमगेल्या वॉर्डांत परफॉर्मन्स कितें जाला शेती संबंधी हांव जाणा की नोकऱ्या संबंधी म्हजे 50 लोक येतले 100 लोक येतले येतातच ते बंद जावचे ना. पूण शेती संबंधी सुद्दां आमचे पंचायत मेंबरांनी लक्ष दिवपाक जाय तांगेल्या वॉर्डांत. एखादी बंदारो जाला उदाहरणांत आमचो सालेलकर येयल्लो आसा. सालेलकरा शेजराकच म्हाका दिसता 2 बंदारे जाल्यात. बंदारे जाले ताजो वापर कितें जाता बाबा ताणें थंय सुपारी रोयली आनी कितें रोयलें काय बंदारो जालो खर्च जालो आमचो आनी मुखार कांय जावपाक जायना. एक बेतोड्यांतच म्हाका दिसता जवळ जवळ 8 ते 10 सुमार बंदार आसतले. आमगे पाजेली वॉर्डाक आमी जवळ जवळ 5 ते 6 बंदारे बांदल्यात. ह्या बंदाराचो वापर जो आसा पळय तो जावपाक जाय उदकाचो वापर जावपाक जाय. आनी हे काम जें आसा पळय न्ही ते पंचायत मेंबर्स आनी सरपंच हे मोठ्या प्रमाणात करूं शकतात. हांव आनी तुमचो चड वेळ घेना. जिवामृत जें आसा पळय न्ही तें ताणें सांगलां हांवें बरोवन घेतलां. पळयता कशें कितें करपाक तें हांव म्हजे लेवलाचें हांव करपाक पळयतलोच. पूण आमच्या भितरले आनी कोणी जर करता जर जायत उदाहरणार्थ तो भुरगो जो आसा पळय न्ही आमचो राजा धोंड देवड्ड्यांतलो ह्या भुरग्यान प्रायज जें मेळ्ळें पळय न्ही खरेंच कश्ट घेतल्यात. आज तो ना आमच्या भितर हांगसर कारण आयला जाल्यार मुखार यो मातसो मुखार यो कम इन फ्रंट. मुखार वयर जाय म्हाका तूं. हांव तेका वचून पळोवन आयलो तेगेलें आनी तें हें तुगेलें जिवामृत म्हणटा पळय न्ही तें वापरता. आय विल जस्ट हॉनर यू. मोठ्या प्रमाणात भाजी जास्त पळय ताजें उत्पादन करता. जमीन तशी व्हडली ना पूण एक म्हणल्यार कितें ताजी उमेद. तो नोकरेक आशिल्लो नोकरी सोडली हय न्ही नोकरी सोडली बागायतदारा कामां आशिल्लो आनी नोकरी सोडून ताणें विचार केलो की आपूण फक्त भाजीच करतलो म्हणजे शेतीच करतलो अशें म्हणून. आनी ताणें थंय उदक जें आहा पळय न्ही झरीचें उदक आनी तें बरे पद्दतीन पाट लावन पायप लावन सकयल हाडलां आनी शेती करता बरे पद्दतीन सामकें. म्हणजे खरें म्हटल्यार वचून पळोवपाक जाय ज्याची जमीन आसा त्या लोकांनी वचून पळोवपाक जाय आनीक आपल्या पद्दतीन आपल्यान काम करून पळोवपाक जाय. हे जिवामृत हांवें म्हटलें की हांव करपाक पळयतलो कित्याक लागून म्हजे जवळ जवळ 1000 झाडां आसात. काजूची झाडां आसात. माड जवळ जवळ 150 ते 200 सुमार आसात. बाकीचे चिकू पणस ही झाडां आसात. सगळीं झाडां एकंदरीत जी हांवें फाटल्या 20 वर्सां रोयलीं आज म्हाका केन्नाच नाल्ल हाडचो पडना किंवा काजू जे आसा पळय न्ही जाय तेन्ना जाय तितले म्हणजे हिसपान जवळ जवळ म्हाका दिसता 200 300 400 क्विंटल तरी काजू पिकतात. 400 क्विंटल तरी पिकतात बियो. पूण एक लक्षांत घेयात हरशीं तो डोंगर सगळीं तळपां पूण तळपां भितर सुद्दां मदीं माती जी आसा पळय न्ही 2 तळपां मदीं माती आहा त्या मातये भितर काजू रोयल्यात. पूण लक्षांत घेयात की जमीन जी आसा ती जमीन पाडंग दवरपाक जायना.
ही म्हजी सगळ्यांक विनंती. जमीन आपली ही पाडंग दवरपाक जायना. ते जमनीक कितें तरी कितें मशागत करपाक जाय. 1 वर्सा वयर केली जर जायत ती 10 वर्सांनी 20 वर्सां चलूंक शकता आनी उरूंक शकता. फक्त तितलेंच कितें ते वयेचे खूट जे आसा पळय न्ही त्या पद्दतीन जशे जाणटेले वापरताले तशें आमी वापरपाक पळोवपाक जाय. ताका ते खांबेच जाय, ताका ती वायरच जाय, म्हाका दिसना अशी गरज आसतली अशें म्हणून. मेन जाय ती प्रत्येक मनशाक पयलीं उमेद जाय. म्हजी जमीन हांव पाडंग दवरचें ना, हांव वसणूक करतलो अशें म्हणून. इतलें हांव आयच्या दिसाच्या निमित्यान तुमकां सहज विनंती करून जमली जर जायत जाल्यार ह्या 2-3 म्हयन्या भितर परत एक मेळावो जातलो. एखादो तो निरंकाल जायत किंवा तुका बेतोडे जायत त्या भाजून घेवपाक पळयता. आयच्या मिटिंगेक तुमी सगळे सहभागी जाले, सोहळ्याक तुमी सगळे सहभागी जाले त्या बद्दल आनी अधिकारी आयले त्या अधिकाऱ्यांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमी संपर्कां रावया. म्हजें म्हणणें अशें आसा आमी शेतकऱ्यांच्या संपर्कांत रावया आनी शेतकऱ्यांक बरोबर घेवन आमी काम करपाक पळोवया. आयच्या दिसाच्या निमित्यान तुमी सगळे हांगसर जमले. सगळ्यांनी शिस्तीन ती झाडां आनी बाकी सामान आसता कितें घेवपाचें. हें बी जें आसा पळय न्ही मुद्दम प्रत्येकान घेवचें. समजा कमी पडलें जाल्यार परत हाडून दितले ते, कळ्ळें की ना. आनी हें घरा कडेन मातशें शिपडून पळोवचें. जे जाग्यार बेश्टी वंय आसा किंवा जमीन आसा कितें आसा थंय थोडें शिपडून पळोवचें की कशे पद्दतीन हाजी झाड तयार जाता म्हणटा तें. इतलें हांव सांगून आयच्या ह्या मिटिंगेच्या निमित्यान आमकां सगळ्यांक कितें म्हणटा अशी बरीचशी म्हायती तुमी आयले म्हणून म्हायती मेळ्ळी. ते जर येवं नाशिल्ले, मेळावो जावं नाशिल्लो, म्हायती कांय मेळची नाशिल्ली. त्यामुळे मेळावो जो आसा पळय न्ही त्या मेळाव्याच्या निमित्यान सरकारी योजनांची म्हायती मेळटा. सरकारा कडेन आदार कितें आसा ताची म्हायती मेळटा. आमकांय कळटा कोण शेतकारी बरे म्हणटा ते, कोण शेतकरी प्रगतीशील म्हणटा ते. उदाहरणार्थ आज राजा धोंड हांगसर आयलो पळय न्ही सगळ्यांक कळ्ळें की बाबा येस आमच्या गांवांत सुद्दां प्रायज घेवपी भुरगो आसा अशें म्हणून. भाजयेच्या मळ्याचेर प्रायज घेवपी आख्ख्या गोंयांत आमच्या गांवांतलो भुरगो. आनी त्यामुळे सगळ्यांक तुमकां मना पासून देव बरें कर म्हणटा आनी म्हजी ल्हानशी उतरां सोंपयता. जय हिंद.